संसारात सुकणी मोगी खूप असतात। जायत्या जणांक वेगवेगळी रंगाची आकाराची सोबीत सुकणी पळोवपाक आवडतात। गोयात वेगवेगळ्या तरांची सुकणी पळोवपाक मेळटात। हालीच गोयच्या दर्यात रेडनेक फालारोप ह्या थलांतरी सुकण्याचे दर्शन झाले। चलात तर हे विषयी अजून काय माहिती ह्या व्हिडिओ वरवी जाणून घेऊया। नमस्कार, हांव प्राची गावकर। भांगरभूंयचे खाशेले कार्यावळी सगळ्यांक येवकार। सुकणी मोगींच्या यत्नांक लागून गोयात 21 वर्सां उपरांत परतून दुर्मिळ रेडनेक फालारोप सुकण्याची नोंद जाल्या। 20 ऑक्टोबराक गोवा बोट कॉन्झर्वेशन नेटवर्काच्या वांगड्यांक दर्यात पैस ह्या थलांतरी सुकण्याचे दर्शन झाले। हे आधी 2003त आनंद प्रकाश हांणी गोयात ह्या सुकण्याची नोंद केल्ली। फाटल्या कांय वर्सांत गोयात थलांतरी सुकण्यांची संख्या उणी जायत आसा। अशे स्थितीत ह्या दुर्मिळ सुकण्याची नोंद जाल्ल्यान सुकणी मोगी मदीं उमेदीचे वातावरण पातळ्ळा। हे विशीं GBCNचे अध्यक्ष ओमकार धारवाडकार हांणी सांगले, गोयात दर्यातल्या सुकण्यांची पळोवणी करपा खातीर पेलॅजिक सुकणी निरीक्षणाचे आयोजन केल्ले। दर्यात सुमार 10 किलोमीटर अंतराचेर गेले उपरांत आमकां 6 रेडनेक फालारोप दिसली। आमकां तांचे फोटो काडपाक यश मेळ्ळे। हे आदी देशात कांय कडेन हे सुकणे दिशिल्ले। ही सुकणी चडसो वेळ दर्यातूच असतात। कांय खेपे ती खूप प्रमाणात उदक आशिल्ले सुवातेचेर राबितो करता। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण रेडनेक फालारोप हे सुकणे उत्तर अमेरिकेतल्या आर्क्टिक तशेंच युरेशिया वाठारात सापडटा। शिंयाच्या दिसांनी ही सुकणी चडसो वेळ दर्यात असता। दर्यातले ल्हान जीव हे तांचे मुखेल खाण। शिंयाच्या दिसांनी ही सुकणी दक्षिण अमेरिका, अस्तंत आफ्रिका, अरबी दर्या, इंडोनेशिया, अस्तंत मलेशिया ह्या वाठारात स्थलांतर करतात। तांतयां घालपाच्या काळात ह्या सुकण्याच्या काना फाटलो भागाचो रंग तांबडो जाता। हाचे वयल्यान ह्या सुकण्याक रेडनेक फालारोप अशें नाव पडला। आता मेरेन गोयात 490 तरांच्या सुकण्यांची नोंद जाल्या। हे आधी डिसेंबर 2023त गोयात व्हिंचर्ड ह्या सुकण्याची नोंद जाल्ली। जाल्यार जानेवारी 2024त ब्लू अँड व्हाईट फ्लायकॅचर आणि पेक्टोरस पेंडपायपर ही 2 सुकणी दिशिल्ली। अशोच म्हायती दिवपी बातम्यो आयकुपाक भांगरभूंयचो फेसबुक आणि ट्विटर फॉलो करपाक विसरू नाकात। ताज्यो खबरो वाचपा खातीर भेट दियात भांगरभूंय वेबसायटीक www.bhangarбуй.com। तशेंच यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्राईब करात आणि पळयत रावात भांगरभूंय।